हे आमगेले म्युजिशन आमच्या तियात्रा मोगा लागून येयले आनी हो आमचो सेन आदलो गुळास करूया न्हू ब्रास. She's always there anyway. So that time we very much. Jesus osre, Jesus yori, yori, Jesus yori. Atdiri. Misa Elisa. Okay. आयज पयलीच वातीर हांगासर आयज पयलीच वातीर हांगार आसो आसलेले म्हजे सगळ्या तियात्रीस भाव भयणाक हॅपी फीस सेंट सिसिलियाची. एकदम बरें दिसलें हांगासर जायती आमची भाव भयणां तियात्रीस आजी जालेली आसात. वर्सा वर्स ती येतात हांगासर आमकां एक संदी मेवता येवन आनीक हे मिसांत भाग घेवन एकदम खुशी जाली आमची सगळे तियात्रीस भाव भयणांक पडूंक हांगासर. आनीक हांव एक एक कमिटीन आसा सो म्हणटोच म्हाका एक अभिमान भोगता सांगो की आमची तियात्रीस भाव भयणांक पडून जायती पावटी आमकां अशें दिसता की आमी सगळे केन्नाच आमकां फंक्शनां जावं कितें मेळना बट आयज आमकां एक बरी संदी मेवली हे तियात्रिसाचे मीस आसलें म्हणून सगळ्यांक हांगासर एकठांय जावन एकामेकाक मेव तुमकां सगळ्यांक हॅपी फीस्ट. हाय देव बरो दीस सगळ्यांक. आयज आमची फेस्ताची परब सांता सिसिलियाच्या फेस्ताची परब आनी आमी नावेली गांवान आसात आनी फेस्ताचे मीस आमच्या आतांच काबार जाला. खुशालकाय भोगता इतले तियात्रीस हांगासर एकठांय जाल्यात हें पळोवन हांव मागतलो आसलो आनिकूय जायते तियात्रीस येवचे. ही फेस्ताची परब गणगणान सांबाळची. हातूंत मदें आमचो एकवट जाता, तियात्रिस्तांचो एकवट जाता, भायलो लोक येता तो पळयता. हो मोग मोयपास आमी सुद्दां जिवो दवरचो. ही फेस्ताची परब आमी सांता सिसिलियाला मागोवंक जाय. आमकां तियात्रिस्तांक राखोंक आनी सांबाळूंक आनी तीच राखता सांबाळता हेंच मनान दवरून आमी तिची प्रार्थना करूंक जाय. वर्साच्या वर्सा फेस्ताच्या मिसाक येवंक जाय आनी हें फेस्त अदीक गणगणान संवसाराक फामाद जाता अशें करूंक जाय. हांव मागतालो आसलो सगळ्या तियात्रिस्तां लागीं फेस्ताची परबी घेवचें आनी ही परब व्हडा गणगणान करची. मागता सांता सिसिलियान आमचे सगळ्यांचे साबार बेसांवां. देव बरें करूं. हांव एडविन डिकोस्ता तुमकां सगळ्यांक सांत सिसिलियाची परब खुशाल आवडटा. व्हडली खुशालकाय भोगली म्हाका कित्याक हांव पयलेच फावटी हे परबेक हांगासर पावलो. कित्याक हांव 30 वर्सां दुबाय आसलो. एकदम खुशाल जालो कित्याक सगळे तियात्रिसांक हांगासर मेळोन बरें दिसलें. सगळ्यांनी मिसाक वांटो घेतलो, बरें दिसलें. सगळ्यांनी मिसाक वांटो घेतलो आनी हांव जाणा जायते तियात्रीस हांगासर पावोंक ना, घडये तांची अडचण आसतली कांय नजो, पूण जाता ते भाशेन आमी येवंक जाय आनी हे वाटी हे भाशेन आमचो एकवट दाखोवंक जाय. हे फुडें सगळ्यांनी येवचें आनी परब सगळ्यांनी व्हडा गणगणान मनोवची. सगळ्यांक हॅपी फीस म्हणटा. आयज जावन आसा एक व्हडलो दीस आनी तो म्हणल्यार आमच्या म्युजिशनाचे पात्रोन सांता सिसिलिया हाचे फेस्ताचो दीस. आयज आमी सगळे आर्टिस्ट म्युजिशियन सगळे कलाकार एकदम खुशाल आनी एक खुशालकाय हे म्हणटाना हांव सगळे म्हज्या कलाकारांक सगळे म्युजिशियनांक आनी सगळ्यांक काळजांतल्यान हॅपी फीस्ट म्हणून विश करता. आमचे पात्रोन सांत सिसिलियाचे फेस्त आनी कांय हांगासर इतल्या तियात्रिसांक पळोवन काळीज उमेदीन भरता. हाजेर गमता आमकां तियात्रिसांक तितलो मोग. तशेंच आयज मागता जे भुरगे तियात्रान जे नाचतात तांणी हेच परी फेस्ताक येवचें आनी तियात्रिसाचो मोग आसा तो आयचो दीस सांत सिसिलियाचो जिवो दवरचो. आयच्या ह्या फेस्ताच्या परबे दिसा सगळ्यांक तुमकां सांत सिसिलियाची हुनहुनीत परबी आवडटा. सगळ्यांक तुमकां उन्नतीत येवकार दिता आनी सगळ्यांक तुमकां हांगासर हाजीर आसलेल्यांक आनी हांगासर नाय तांकांय बी सांता सिसिलियाची परब आवडटा. Once again happy feast to everyone. बाब एंथनी सेन आमचो पालकाचो खांबो, ताका आयज ताचो सत्कार केला आमच्या सांत सिसिलिया हाच्या तियात्रिसाच्या दिसाक. आमी आयकोया ताका कशें आयज कशें फिलींग येता, कशें ताका उमेद भोगली हो एवॉर्ड घेता. हांव चड खुशाल आयज आयज आमची परब सांत सिसिलियाची आनीक हे परबे दिसाक सगळे आमचे तियात्रीस भाव आनी भयणी एकठांय जाल्यान आनी खेरीत भाशेन आमचे संस्थेन हो एवॉर्ड म्हाका दिला. म्हज्या वावराक लागून Goa cultural Goa state award मेळ्ळा ताचे वयर आनी म्हज्या वावरा वयर सद्याक हांव ती थंय ट्रेजरर म्हूण आसा. सगल्यांक देव बरें करूं. सगळे तुमकां सेंट सिसिलिया ही आमची तियात्रिस्तांची व आर्टिस्टांची आस्करीन अशें आमी मानता आनी तिच्याच आदारान आमी तियात्र माचयेर अदीक अदीक कोरसळटा. हो एक आमकां तियात्रिस्तांक सोयग आनी आयच्या काळार ह्याच भरवसो एक धरून जायती नवी नवी कलाकारां हे माचयेर येतात आनी आमची तियात्र माची ही फुडें व्हरपाची प्रयत्न करतात. जायतो आमकां सहकार मेळटा असो तसो तसो आदीं ते आमच्या तियात्रिस्तांक जो मेळो नासलो, पण आयज सोंपेपणां सगळीं मेळटात आनी ह्या वरवीं अदीक अदीक तियात्र आमचो फुलता, फुलोंक जाय, परजळूंक जाय आनी परमळूंक जाय. आनी तो आमच्या गोंयांतूच न्हय, गोंयच्या भायरूय आतां परजळटा, युकेच्या शारांत आख्या संवसाराक म्हणलेले भाशेन परजळटा. सो अदीक परजळचो म्हणून इतलेंच हावेस म्हजें आनी सगळ्यांक हाचे परबेक आयलेल्यांक आनी नाय तांकां हांव सगळ्यांक म्हणटा हॅपी फिस्ट. जे तियात्रीस आमच्या सोंपल्यात तांकां स्वर्गीय राज फावो जावं म्हणटा. दुसरे सुवातेर आमचे तियात्रीस जायते दुयेंत आसात, तांकांय बरी भलायकी मागता आनी ते परत बरे जावन हे पालकार येवंक मागता. आयज सांता सिसिलिया जी जावन आसा तियात्रिस्तांची आस्कारीन, तिचो आयज फेस्ताचो दीस आनी आयच्या दिसाक बलिदान भेटयलां फादर गाब्रियल आनी फादर कॉस्तांस हांकांय काळजांतल्यान दिनवासता. आमी तियात्रीस आख्खो संवसार भोंवतात, जायते तेरां भोंवतात आनीक जाय दुयेंत पडत जाल्यार पासून पालकाचेर येवचें पडटा, कला दाखोवची पडटा. आनीक आयच्या दिसा खेरीत भाशेन सांता सिसिलिया हांव मागता तियात्रिस्तांक तुज्या आसऱ्या खाल दवर आनी तांची सदांच राखण कर. आयच्या दिसाच्या निमित्तान सगळ्या तियात्रिस्तांक तशेंच सगळ्यांक एक फेस्ताची उनउनीत परबी आवडटा. आयज सांत सिसिलियाचें फेस्त सगळ्या तियात्रिस्तांक, फाटल्यान वावर करतल्यांक, म्युजिशनांक, आमचे सेटींग जे कोणा आसात तांकां सगल्यांक हांव हॅपी फिस्ट म्हणटा. आनी हांगा नावेली इगोर्जेन सगळे तियात्रीस आयलेले आसात, मिसाक हाजीर जाल्यात. बरें दिसता की एक सगळे तियात्रीस आज मेवल्यात, केन्नाय मेवून आहले. हे फेस्ताच्या निमतान आमी एकामेकाक मेवतात, वीश करतात, एक फॅमिली कशी आज आमी मेवल्यात आनी एकदम बरें. ओके, सगल्यांक तुमकांय सगल्यांक वयतल्यांक हांव हॅपी फिस्ट म्हणटा. Thank you. हांव डेन्सिलिया मिनेझीस, सगळ्या तियात्रिस्तांक सांता सिसिलियाची परब आवडटा. देव बरें करूं. सगल्यांक आमच्या तियात्रिस्तांक तशेंच कलाकारांक, म्युजिशियन्स तशें लायटमॅन आनी दर एकल्यांक पालकार नासतल्यांक सगल्यांक हुनहुनीत परबी सेंट सिसिलियाच्या. तशेंच लंडनांतून आसतल्यांक आनी दुसऱ्या दुसऱ्या अरब गांवांत, दुबय, कुवेट आनी मास्कट जायते कडेन आमचे कलाकार आसा. पावंक ना आयज जावपाचो आमचो जायतो मोग आसा, पूण आमी सगल्यांनी मागला पाद्रीकारान, सगल्यांक हांव वीश करता हॅपी फिस्ट. सगल्यांक तुमकां सेंट सिसिलियाची फिस्ट आवडटा. Happy feast. हांव मागता सगळे तियात्रिसांनी अशेंच हार्डवर्क करून आमची कोंकणी पार्क अशेंच सांबाळून दवरूंक आनी एवरी इयर आमच्या ह्या फेस्ताक येवपाक आनीक सगल्यांक बरे भशेन विश करून एकठांय जावन आमी ते हो परब समोरया. Thank you. आयज सेंट सेसिलियाची परब आनी आमी सगळीं तियात्रीस मनयतात. सो हांव सगल्यांक गोंया आसलेल्या तियात्रिसांक, भायल्या देशांत, लंडन, UK, US, सगल्यांक फेस्ताची परब आवडटा. आनी आयज आमचे तियात्रीस भाव, आमचे कलाकार आनी म्युजिशियन सगळे एकठांय जाल्यात आनी खुशालकायेन आमी आयज मिसाक वांटो घेतला. सगल्यांक हॅपी फिस्ट. आयज आमी रोजरी चर्च नावेली हांगासर वर्साचे वर्सा सेंट सिसिलिया हाची परब समोर, कारण ती जावन आसा आस्कारी म्युजिशियन, म्युजीक आनी आर्टिस्टांची. सो वर्साचे वर्साक नॉन स्टॉप तियात्र आनी तियात्र संस्था हो दबाजो हांगासर घडोवन हाडटात रोजरी चर्च नावेली. हांव जे तियात्रीस दुयेंत आसात तांकां बरी भलायकी मागता आनी देवान तांकां बेगीनूच बरें करून परते पालकार हाडूंक हांव देवा लागीं विनंती करता. तेच परी जितले आमचे तियात्रीस म्युजिशियन जावं ऑर्गनायझर जावं जे सोंपोन गेल्यात तांकां स्वर्गीचें सूख देवा लागीं मागता. तेच परी जे आमचे ऑर्गनायझर आसतात तियात्र गांवां गांवांनी दाखयतात ऑर्गनायज करून आमकां तियात्र प्रोमोट करूंक सपोर्ट करतात तांकां देवा लागीं बरी भलायकी मागता. आनी अशेंच आमचे गोंयचे तियात्र जे लंडन शारांत, जर्मनी, ऑस्ट्रेलियाक जे ऑर्गनायज करतात तांकांय बरें यश आवडटा. आनी अशेंच ताणें फुडाराकूय तियात्र आख्खे संवसारभर व्हरूंक आनी आमच्या तियात्रिस्तांक सपोर्ट करपाक देवा लागीं मागता. आनी सगल्या तियात्रिस्तांक आयच्या दिसाची फेस्ताची परबीं आवडटा. देव बरें करूं. सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार. आयज जावन आसा सांत्या सिसिलियाचो हाचो दीस. तर हांव सगल्या म्हज्या मोगाच्या गोंयांक तशें भायल्या गांवांत आसलेल्या तियात्रिस्तांक ह्या सांत्या सिसिलियाची हुनूनीत परबी आवडटा. देव बरें करूं. कुशलकाय भोगली सगळ्यांक हांगासर पळोवन सगळे तियात्रिस्त भाव भयणी आमच्यो जमो जाल्यो, म्युजिशियन आमचे जमो जाले आनी त्या फेस्ताचे परबेक वांटो घेतलो म्हणून हांव Norman Reis, president vice president Goan संस्था तियात्रिस्तांचो, हांव सगळ्यांक तुमकां कालसांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता सगळ्यांताय आमच्या संस्थेच्या घरांत घेवन थोडोसो वेळ मोगान सारूंक. देव बरें. आज नोव्हेंबरा 22 तारीख सांता सिसिलियाचो दीस. हे परबे दीस आमी आख्खे गोंयचे तियात्रीस मानताय आनी आमगे नावेली इगोर्जी मीस कोताय. सगळे तियात्रीस येताय, थोडे म्हण तूं बिजी आहाय तेय न्हय, पूण टोटली म्युजिशियन आनी तियात्रीस सगळे येताय. हांव तियात्रिस्तांचे आनी आमगे मुजगांचे वतीन हांव सगल्यांक हॅप्पी फिस्ट म्हणून विश करता. आनी ही आमगे परंपरा आमी स्टार्ट केल्ली ती जायत वर्स जाली नावेली इगोर्जी, पूण स्टार्ट केल त्या दिसा आज पासून हांव तें मिस आहा. तें मीस हांव कितें चुकयना, कित्याक मीस जालें म्हणटकीर मागीर आमगे संस्थे घरां आमकां खावपाक मेळटा. पूण एनिवे सायबिणी सिसिलियाच्या नांवान आनी परबे नांवान तुमकां हांव सगळ्या एक एकल्यान आयज दीस हांव हॅप्पी फिस्ट म्हणटा. प्रेसिडेंट जावन आसा आमचो आबा मारनाथ आनी ताची समिती ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बरे भाशेन स्वस्तिकायेन ताणें ही आमची संस्था ते सांबाळीत आसा, वावर करीत आसात, देखून आमी तांकां सगळ्यांनी ताळे मारुया. आयज तुमकां फेस्ताच्या दिसाक सगळ्यांक रोजी हुनोनी परबी आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें.